ही आग्नेल डिसोजा त्या फ्रेंडांनी ही आग्नेल तसेच सगळे माझ्या गावचे तसेच इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आणि आज खरेच बरें दिसता की आमच्या आमदाराच्या हातीन हांगासर आमकां एक ट्रान्सफॉर्मर नवे येयल्ले आसा। सगळ्याच आख्ख्या सांगोळडा ज्या पयलींचे ट्रान्सफॉर्मर आसले थंय दुसरे घातलेले आसा आनी आमच्या लायटीचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो अशेंच आमच्या आमदाराच्या हातींतल्यान बरी कामां जाता आनी फुडें जातली आनी अशें सगळ्या लोकांक जे कितें प्रॉब्लेम आसा ते आमदारान आयकपाक जाय आनी ते आयकतात आणि ते तशेंच सॉल्व जावचे त्यांच्या हातींतल्यान अशें हांव म्हणटा आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता। आमी सांगोळडा ह्या गांवांत आसा हांगा एक आमी बरी इनिशिएटीव घेतलेली अंडरग्राउंड केबलिंग तशेंच अपग्रेडेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर्स हो पुराय जो टेंडर आसा अप्रॉक्सिमेटली 12 crores पण हांगा ह्या वाठारांत आतां सद्याक 4 crores काम जाल्लेलें आसा आनी आयज आमी तेजें उक्तावण केलां। काही दिवसां पयलीं ह्या वाठारांतले लोक म्हजो फ्रेंड सुशांत आनी तेच्या बरोबर काही आनी आमचे स्थायीक हांगचे लोक एक इश्यू तो कंटिन्युअसली लायटीक वतालो लोकांक त्रास जाताले सो हेका लागून आमी अंडरग्राउंड केबलिंग आमची पुराय कन्स्टिट्युएन्सी फूल कंप्लीट जालेली आसा आनी लोकांक सगळ्याकून प्रायोरिटी आसता ते रस्ते उदक आनी लायट आनी प्राधान्य दिवन आमी तिनूय गोश्टीचेर आमी इम्पॉर्टंटली हे काम फुडें व्हरत आसा आनी हे करता आसतना अंडरग्राउंड केबलिंग कंप्लीट केलें आसतलें मागीर रस्ते आमी कितें आसा अंडरग्राउंड केबलिंग करून तेय कंप्लीट केलेले आसा। जिल्हा पंचायत मेंबर संदीपान सांगला तशें मॅक्झिमम रोड्स आमी कंप्लीट केल्या उदकाचे जे इश्यू आशिल्ले हे आमी सॉर्ट आउट केल्या। फाटल्या दिसांनी तुमी आयिल्ले मायमे नेरूल ह्या वाठारांत त्या वाठारांनी लोकांक लायटीचो भरपूर त्रास जातालो थंय लायट फ्लक्च्युएट जाताली लो वोल्टेजीक कारणान थंय AC फ्रीज चलनासलेली सो त्या वाठारांतले आमी कंप्लीट करून आयज सांगोळडा गर्वान सांगूंक दिसता की हांव म्हज्या वांगडा जिल्हा पंचायत मेंबर सरपंच नीताबाई आनी सगळे पंचायत मेंबर्स तशेंच आमचे स्थायीक जे हांगचे लोक आसा जे आमकां कंटिन्युअसली सपोर्ट करता आमकां कंटिन्युअसली तांचो तेंको आसा आनी ताका लागून आमी ही सगळी कामां जी आसा आमी फुडें व्हरूंक शकता। हांव खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तांकां की ज्या तरेन तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिलेलो आसा तेकाच लागून ही सगळी कामां फुडें गेल्या। आयज परतुनी सांगोळडा गांवांचे जे 80% लायटीचे इश्यूज आसा हे सॉर्ट आउट जाल्लेले आसा। सालिगांवान एक 2-3 कडेन बारीक हे आसा इश्यूज आसा ते आमी कंप्लीट करतले। थंय पायपलायनीचे काल सालिगांव पंचायतीन पायपलायन जी आसा ही पन्नी जाल्या करोड जाल्या ताका लागून ती नवी घालपाचें आमी प्रपोजल ऑलरेडी धाडलेलो आसा। 2-2.5 म्हयन्याचो जो कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्लो ह्या काळान आमकां कांयच डेव्हलपमेंटल कामां फुडें व्हरूंक मेळूंक ना पण आतां कोड ऑफ कंडक्ट लिफ्ट जाला आनी आमी ते प्रायोरिटीचेर उरलेली जी कामां आसा ही आमी फुडें व्हरत आसा। हे करता आसतना हांव खऱ्या मना काळजांतल्यान सगळ्या कन्स्टिट्युएन्ट्स आमचे आसा तेच्या तर्फेन आग्नेल बाब आनी चेतन जेई हांकां देव बरें करूं म्हणटा। आग्नेल एक असो मनीस आसा की केन्नाय ताका कॉल करूं कितें इश्यू आसा रातचो 12 कर नाल्यार 1 कर तो सदांच आमची प्रायोरिटी दिवन जे लायटीचे इश्यू आसा ते सॉर्ट आउट करता ताका लागून आग्नेल हांव तुमकां खरेंच सगळ्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा। आनी ज्या तरेन तुवें इनिशिएटीव घेवन आमची कन्स्टिट्युएन्सी सगळी कंप्लीट केल्या अंडरग्राउंड केबलिंग पंचायती तर्फे जिल्हा पंचायती तर्फे आमच्या सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या तर्फेन तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमची फुडली जी कामां थोडी उरलेली आसा ही आमी कंप्लीट करुया आनी आमचे लोकांचे जो आमकां आशिर्वाद दिला जे आमकां निवडून हाडल्या आनी तेंची जे इश्यूज आसा हे सुटावे करपाक तुमचो सतत आमकां साथ मेळटलो अशी आशा दवरता आनी म्हजी 2 उतरां काबार करता। थँक्यू।